माझे नाव अमित अगरवाडेकर, हांव खोर्जुयेचो. गेली 25-26 वर्सां म्हजो ट्रक चलता. मदीं हांगर बंद पडले कंपनी 12 वर्सां ते सोडून घाल. आयज अशी ट्रकवाल्यांचेर स्टार्ट जावन परिस्थिती येयल्ली आसा की 4 दीस चलता, परतून 8 दीस बंद. अशें सदांच कोण टॉलरेट करतलो? हांगा तेंचे ड्रायव्हर आसात, सगळ्यांचे तांकां 20-20 हजार ते आतां आमच्या हेणी सांगलेलेंच आसा अशें. पूण सरकारान नाल्यार कंपनीन हे सगळें कितें आहा तें रोखडें सॉर्ट आवट करून हेचेर कितें तरी मार्ग दवरून काम चालू करूंक जाय. हे आमी सदां अशें टॉलरेट करूंक शकना. आनी जे कोण हांव तेंकांय सांगूंक सोदता की तुमी खचरले, तुमकां कांय लागना आनी कितें हें तें तुमी पयलीं तुमकां कितें खबर आहा ती पयलीं हें करात. तुमकां खबर ना जाल्यार बेश्टेच तुमी खचोरी कितें उलोव नाकात. पयलीं खबर काडात आनी मागीर उलयात. जालां कितें, हांगाचे जे कडेन मालकी हक्क आसा ते आमी भाटकार म्हणून सांगिना. आमचे कडेन आहा मालकी हक्क. आमी केन्नाच हांगा कंपनी कडेन येवंक ना मालकी हक्क. आनी जेंचे कडेन 114य ना ते सांगता आमी भाटकार. ही परिस्थिती. चल या मरे दत्ता